सर सगळ्याक रस्त्याची परिस्थिती कशी खंय पावल्या कित्याक टायम एंड अगेन कितलेच फावट तुका आमी जाता बाबा रस्ते केन्ना तूं सदांच आमकां सांगता बाबा 15 दीस जातले 20 दिसान जातले पूण ते रस्ते तशेंच आसा दीस फुडें वसता हो सिजन मॉन्सून सिजन आसा आनी आमी PWD आनी हे रस्त्याच्या आनी उदकाच्या विशयाचेर आमी सामके सिरियस आसा आनी हांवें जायत्यो मिटिंगी PWDच्या आमच्या इंजिनियराच्यो घेतलेल्यो आसा आनी आतां म्हाका दिसता आनी 2-3 दिसांनी मॉन्सून सोंपतलो पावस सोंपतलो कित्याक हेवी रेन पडलो जवळ जवळ 125 इंच पावस जाल्लो आसा आनी आतां म्हाका दिसता आनी 2-3 दिसांनी काम फूल चालू जातलें आतां कितें जाता काम पावस पडटा आसतना आमी रस्त्याचें मेंटेनन्स रिपेरींग हातीत येतलें तें उरना तें ट्रॅफीक पॅड आसता तेन्ना सगळें मटेरियल रस्त्यार पडटना सगळ्या कडेन जाता पूण आमी आतां पावस कवर जालो आनी 2 दिसांनी रस्ते सगळे टोटली काम जाता पूण इवन रस्ते बरे आसा पुलाचेर आतां हॉटेल सिटीचे देखून येदे व्हडले खड्डे पडप हें कितले कडेन देखून सारकें सारकें न्ही आमी कितें पळयता रस्त्याक जे वॉटर पडलेले आसा ते सगळ्याक पयल्ले आसा सगळ्याक आमचें सायड इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा आमचे सगळ्या वर्क डिविजनाचे इंजिनियर सगळ्याक इस्टिमेट केल्लो आसा आनी 2020 आनी 2021 ज्यो आमी कॉन्ट्रॅक्टरांक वर्क ऑर्डर दिल्या त्यो 50% काम जालां आनी 50% काम पेंडींग उरलां आनी हें कित्याक पेंडेमिका खातीर तांकां मटेरियल मेळना जो आसपाल्ट इम्पोर्ट जाता तो टायमार इम्पोर्ट जालना लास्ट 2020 आनी 21 त्या कारणान कामां पेंडींग उरल्या आमी डेफिनेटली आतां आमी ऑक्टोबराच्या 15 तारखेक सांगल्यार हॉटमिक्स प्लांट चालू करा म्हणून आनी हॉटमिक्स मटेरियल सगळ्या रस्त्यांनी कार्पेट जातलें सगळ्याक जातले बिकॉज चडशे रस्ते बिकॉज पयशे नाका गव्हर्मेंटाक नाका पयशे फायनान्स अप्रुवल आमी घेतला 2020-21 आनी गव्हर्मेंटाक पयशे ना कित्याक ना पूण दिली कित्याक तर पत्ते टायम मागीर आमकां सेंटर रिजर्व इन्फ्रास्ट्रक्चर फंड CRIF फंड आमकां सँक्शन जातलो जवळ जवळ 75 करोड रुपीज आसा आनी सेंटर रिलीफ फंड जो आसा तो हेज्यो गोवा सावथ टू नॉर्थाक ह्या डिस्ट्रिक्ट साकून त्या डिस्ट्रिक्ट वचपा खातीर कनेक्टिविटी खातीर ते सँक्शन जाले तशें भारत मालाचे आमकां पयशे सँक्शन जाले आमच्या मिनिस्ट्री ऑफ रोड एंड ट्रान्सपोर्ट ते आमकां पयशे आनी गोवा गव्हर्मेंटा कडेन रोड्सा खातीर फंडींग जें आसा तें फायनान्स अप्रुवल टायम टू टायम मेळटा आनी मेळिल्ली आसा आमी टोटल फायली म्हणटा त्यो खंयचीच फायल फायनान्स अप्रुवलाक आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन पेंडींग उरलेली ना सगळी फायनान्स अप्रुवल मेळ्ळा आनी दुसरें सांगपा म्हटल्यार जे कॉन्ट्रॅक्टरान फाटीं काम केलां 2020 2021 तांकां सगळ्यांक पेमेंट जाला आतां ते कॉन्ट्रॅक्टर आतां हो सिजन स्टार्ट जाल्यार 100% काम करतले रोडाक ते खडे आहात जे व्हडले व्हडले म्हणजे गाडयो केल्या उपरांत मनीस मरोंक शकता सो तेचेर तुमी कितें करूंक शकता तेचेर कांयच करूंक शकता हायवेची मिटींग जातली सो टेम्पररी तुमी व्हडे ताका पुरीत ना ते मिटींग आमची नॅशनल हायवेची म्हयन्या एक फावट आमी दवरता आमी मिटींग दवरता आसतना मिनिस्ट्री ऑफ रोड एंड ट्रान्सपोर्ट जे ऑथॉरिटी इंजिनियर आसा तांकांय आपयता जो आर्किटेक्ट आसा ताकाय आपयता जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताकाय आपयता आनी म्हयन्या एक मिटींग घेता पावसा खातीर आमकां फूल स्विंग काम करूंक मेळना कितलें म्हणजे रस्त्याक खड्डे पडल्या जंय जंय आमी आमचें लक्ष आसा आमी पळयता सडयातलो रोड आहा न्हू जो शिवल्या करूंक मेळना गाडी चलोवंकूच शकना आरे कितें तेतून कितें आहा दोबराभर होणे पडलेलो गाडी ती मोडल्या उपरांत मनीस मोडल्या उपरांत रॉ वॉटरा खातीर पायपलायन घातल्या आनी हे रॉ वॉटर तिराळी साकून पायपलायन आसा 400 mm डाय जो आसा आनी ही पायपलायन लोकां खातीर जाता न्ही ह्यो टेम्पररी रोड होणे ते होणे कित्याक पडल्या रस्त्याक मधोमध खणला एक्सवेशन केला आनी ती पायपलायन उदकाची घातल्या रॉ वॉटर टेम्पररी करूंक शकता टेम्पररी न्ही आतां परमनंट आतां परमनंट लोकांक कळत ना खंय होणो आनी खंय गेला पावसाक कितलोय समज जे खड्डे पडटात ते समज फिलींग केले जाल्यार परतो ओपन जाता सो पावस आनी ओपन जातकीर परतो लोकांक चड त्रास जाता ते मटेरियल सायडीक उडय नाल्यार कितें कळत ना
मटेरियल काढून तो सायडीन वयर सरलेला आहा ते. हे पळय खड्डे पडल्या ते फिलिंग करपाकच जाय आमकां पूण कितें आसा पावस सोंपपाक जाय आनी म्हाका दिसता 2 दिसांत पावस सोंपतलो आनी 2 दिसांत जे मेंटेनन्स रस्त्याचे जे रिपेरींग आसा ते जातलें. पूण ज्या भाशेन पावस पडटा पळय तसो पावस सोंपतलो दिसता तुमकां? हय पावस सदांच पडटा म्हणजे काल भरपूर पडला आयज भरपूर उदक पडला पूण पावस सोंपना जाल्यार कितें जाता आमी जे मटेरियल रोड आमी जे खड्डे फिलिंग करता ते मटेरियल परतून ओपन जाता. सोंपना जाल्यार पावस आतां पावस सोंपना जाल्यार कितें जाता लास्ट इयर 2020 सुद्दां वर्सभर पावस पडला तो पावस हाडयचो हो पावस सिजनाचो हो कंटिन्यू जाता सोंपलो पावस गुलाब चक्रीवादळ सुरू आहे. पावस 2 दिसांनी वयचो ना म्हणटा. हय 2 ते 4 दीस जातले पूण आमी एक 8 दीस पयलीं आमचे वर्क डिविजनाचे सगळे इंजिनियर आमी आपयल्ले तेंची आमी रिव्यू मिटींग घेतल्या तांकां आमी डायरेक्शन दिलां सगळे म्हटलें रिपेरिंगाचे आतां वर्क ऑर्डर दिल्ले आसात 2020 दिल्या 2021 दिल्या कामाच्यो म्हणजे हॉट मिक्स कार्पेट घालपाचे आनी रिपेरिंग रोड जे आसा तांकां डायरेक्शन दिलां 4 दिसांनी कंटिन्यू करप. भास्कर बाब वन मोर थिंग इज दॅट तुमी आतां इतले म्हणटा पळय ते इतले फाटल्या दिसांनी रस्ते देखून केल्ले तुमी सगळे केले खड्डे पडले कशे आनी वाय यू आर टेकिंग ब्लेम ऑफ अदर्स ऑन युअर सेल्फ तुमी सारकें कित्याक सांगना लोकांक कित्याक सगळे वखद खड्डे आतां तुमी सारकें करून 2 दिसांनी खड्डे पडटा खड्डे पडले काय पायना म्हणटा हें कशें पयशे तुमचे वयता आमचे वचना. आतां गोंयभर मेन म्हणटा ते पत्रादेवी साकून तुगेल्या वेर्ना म्हणटा रस्त्याचें काम चालू आसा हे पत्रादेवी टू म्हापसा मागीर म्हापसा साकून जीएमसी साकून वेर्ना आनी फुडें सुद्दां वेस्टर्न बायपासाचें काम चालू आसा. मिसींग लिंक जो लोटली बायपास आसा तो कंप्लीट जाल्लो आसा म्हणजे हें काम चालू आसा आनी हें काम आमी टार्गेट दवरला डिसेंबर म्हटल्यार हें काम कंप्लीट करता नॅशनल हायवे. आतां तुवें म्हटलें रस्ते करता आनी खड्डे कशे पडटा तें कामच कंप्लीट जालें ना. आमी जे रस्ते करपाचें काम घेतलेलें 2020 आनी 2021 50% काम कंप्लीट जालां 50% काम पेंडींग उरलां. आतां हें काम आमी स्टार्ट करतले आतां आफ्टर मन्सून काम आमी स्टार्ट करतले हॉट मिक्स कार्पेट घालपाचे रस्ते बरे क्वॉलिटीचे दिवपाचे आनी तूं पळय मरे डिसेंबराक तूं परतून म्हाका 30 तारखे म्हाजी मुलाखत घे तुका बऱ्यापैकी रोड मेळटली. मागीर खड्डे पडले जाल्यार फुडल्या वर्सा सेम काम जातलो. सर लास्ट टाइम आमी प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टराचे जेन्ना तांकां वर्क ऑर्डर दिता तेन्ना आमी तेंचे कडल्यान रिटर्न बरोवन घेता म्हणजे एग्रीमेंट आसता खड्डे पडचे ना खड्डे मेंटेनन्स आसा प्रत्येक हॉट मिक्स कार्पेटाचे 3 वर्सांचे मेंटेनन्स आनी 5 वर्सांचे मेंटेनन्स आसा ब्रिजीस आसा तेंचे 5 इयर्स मेंटेनन्स हे तेंचे कडेन रिटर्न आसता आमचे कडेन आमी तांकां परतून जे तेंची सेक्युरिटी डेपोजीट जें आसा तें रिलीज करचे ना आमी तेंचे आनी केलें ना आमी 2020 आनी 21 सो तुमी एश्युअर करता की डिसेंबराक सावन खड्डे दिसचे ना गोंयांत. डिसेंबराक साकून कितें आसा खंय दिसता? रोड डन जातले ते क्वॉलिटीचे रोड जातले. आतां पत्रादेवी टू तुगेले म्हापसा हो टोटली जो तुगेलो आस्फाल्ट रोड आसा म्हणजे डांबर रोड आसा टार रोड आसा तो टोटली काडलो वतलो आनी तुगेले कॉन्क्रीट रोड घातले वतले टोटल. मिनिस्टर हे आतां कॉन्क्रीट रोड जावपा आसा टोटल सगळे. जाल्यार सगळे रे पत्रादेवी टू तुगेले जीएमसी. सर लास्ट फुडल्या वर्सांनी टाइम मागीर लेबर आणि एक मटेरियल मेळनासले 2020 आनी आता इनफ आसा आतां सारकें आसा आतां लेबरांचें पोजिशन सारकें आसा आनी तुगेले मटेरियल जे आसा सगळ्यो कॉरी म्हणजे आमकां चडशे मटेरियल आतां लायम स्टोनाची खडी जी येता ती खडी महाराष्ट्रांतल्यान येता. महाराष्ट्रांत चडश्यो ज्यो लायम स्टोनाच्यो कॉरी आसा त्यो उक्ती जाल्ल्यो आसा आनी आमकां कर्नाटकांतल्यान येता आनी दोनूय कॉरी उक्ती जाल्या. गोंयाक लिमिटेड आसा कॉरी चड ना फक्त आसा त्यो सावथाक नॉर्थाक चड ना आनी 70 बेल्डाक आसा कॉरी सगळ्यो पूण त्यो सुद्दां एनवायरमेंटा खातीर बंद जाल्ल्यो आसा. म्हणजे मटेरियल आतां म्हाका दिसता आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन जी मिटींग घेतल्या मटेरियल आतां पुरेशें आसा. आस्फाल्ट जो इम्पोर्ट जाता गल्फ कंट्रीजातून तो सुद्दां आमी मुंबय रिफायनरी कॉन्टॅक्ट केला तेंचे कडेन आतां क्वॉन्टिटी आसा तेंची ऑर्डरी आसा ते म्हणटा ह्या फावटी शॉर्टेज पडपा ना. पण सध्याचे खड्ड्या पयलू काँग्रेसीन एक कॉम्पिटिशन अनाउन्स केला की पॉटहोल कॉम्पिटिशन म्हणून फोटो मारून धाडपाचे आनी बरे करून फोटो धाडले अशें कितें तेंची प्रायज कॉम्पिटिशन दवरला तुमकांच मेळटले ते ना ते प्रायज तुमकांच मेळटले म्हणटा. कित्याक म्हणटा तूं तशें न्हय थोडे कितें करता एक बारीक खड्डे पळयता ते झूम करता आनी व्हड करून दाखयता आमी कितें करतले मिनिस्टर एक पूण आमी तुमी तो ऑर्डर करून दाखोवच्या पयलो बंद करा न्हू. आतां तेणे म्हटलें म्हणून पूण आमी सिरियस आसा जो रोड जे रिपेर जाल्या
तेजेर आमी PWD सिरियस आसा. हो विशय आमी सिरियस घेता. प्रत्येक म्हयन्याची रिव्ह्यू मिटींग घेता. आमचे मुख्यमंत्री रिव्ह्यू मिटींग घेता आनी डेफिनेटली हांवें सदांच सांगता डिसेंबर म्हटल्यार परतून बरे रोड मेळटले आनी ऑक्टोबराक 15 तारखेच्यान हॉट मिक्स कार्पेट स्टार्ट जाता. सर कितले मिनिस्टर, एक दोन जातले. मिनिस्टर एक रोड आसा हो, वाळपयचो वाळपय. सांगता तुमकां वाळपय टू सोनार म्हणून एक रोड केला 3 महिने पयलीं आणि त्या रोडाचेर आतां खड्डे पडपाक लागले. 4 कडे खड्डे पडले. व्हडले व्हडले फोणकुलां जाल्या. तेचेर तुमी कितें एक्शन तुमी येवन पळयताले? हांव मागे वर्क डिव्हिजन जे आसा वाळपयचे तेका हांव उलयतां एक्झिक्युटीव इंजिनियरा कडेन आनी फाल्यां इन्स्पेक्शनाक धाडटा कारण आनी तेजो रिपोर्ट जो सायड रिपोर्ट आसा तो घेता. कारण आतां शहरा भागात जे आसा आमचे शिवरेजीचे काम जवळ फाटले म्हाका दिसता 2012 साकून शिवरेजीचे काय तेज्या पयलीं साकून चालू आसा आनी अजुनूय काम कंप्लीट जालें ना आनी हे शिवरेजीचें काम फायनल स्टेजीर आसा. म्हणून ह्या शहरांनी म्हणजे खास करून तुगेले फोंडा, म्हापसा, मडगांव ह्या शहरांनी शिवरेजीचें काम म्हणजे अंडरग्रावंड काम अशें 10% उरलेलें आसा. तेजे खातीर रोड हे करूंक मेळना म्हणून राजकीय मिनिस्टर गांवांनी जे आतां रोड केला गांवांनी- ते कोट्टेंचे रोड ते अशे वयताले लोकांनी ना कितें मेसेज घेवप? हांव हेजे घेता आनी आमचे वर्क डिव्हिजन आसा तांकां तेंचे कडेन फाल्यां इन्स्पेक्शनाक धाडटा. इवन चौदाचो रोड सुद्दां व्हांवन गेलो. ना चोल्लाचो कितें जाला चोल्लाचो 2 कोट घालपाचे ते एग्रीमेंट म्हणजे चोल्ला जो रोड आसा तिजे हॉट मिक्स कार्पेट आसा ते दोन कोट घालपाचे. ते चोल्ला थोड्या भागां म्हणजे जवळ जवळ 15 किलोमिटर त्यांनी एक सिंगल कोट घातला आनी बाकीच्या एरियेक त्यांनी डबल कोट घातला. न्हू पूण जो व्हांवन गेलो तो पयशे गेले न्हू ना लोकांचे. ते आमी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आपयला तेंचे कडेन बसके घेतल्या तेंचे कडेन 3 वर्साचो एग्रीमेंट आसा. आमी तेका हे आतां ऑक्टोबराक स्टार्ट करपाक लायला 15 तारखेक. सर तुमचो कलीग आनी तो त्याच इस्टिमेटा भितर तो रोड घालून दितलो कोर्ट. सर तुम्ही रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमचेर कित्याक घेता तुम्ही ऍक्शन कित्याक घेता? एक्शन घेता न्ही आमी. सर आतां हो रोड जालो पळय आमचो वाळपय टू सोनार तो आतां एका जबाबदार तुमी रिस्पॉन्सिबल कोण कितें एक्शन घेतले कितें घेतले? आतां तो रोड हांव फाल्यां वर्क डिव्हिजन जे आमचे वर्क डिव्हिजन आसा तेजे कडेन उलयता आनी ते सायड इन्स्पेक्शन घेवन रिपोर्ट मागयता आनी तुका बेगींतल्या बेगीन रोड ते आमी करतले. तुका धुरवाडी आन्सर जाय कितें जालें तें हो रोड केन्ना केल्लो कसो केल्लो कितें सर तीन महिने कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा पयलो वर. सर तुमचे कॅप कॉन्ट्रॅक्टराचो एग्रीमेंट आसा आमचे कडेन 3 वर्स मेंटेनन्स. एक मिनिट सर तुमचे कॅबिनेट कलीग मायकल लोबोन म्हटलं की तुम्ही PWD मिनिस्टर परफॉर्मन्स तुमचे बरे जावना तुमचा वाडोवंक जाय म्हणून तूं तेजेर तुमचें एक्शन पळय हांव 2019 PWDचो मंत्री जालो आनी 2019 साकून 2019, 2020 आनी 2021 हांव जी जबाबदारी घेतल्या ती हांवें सिरियस घेतल्या जबाबदारी म्हणजे कांयच्या कांय न्ही. आनी 2020-21 पॅन्डेमिका खातीर म्हाका तुका सांगिल्लें आसा हांवें स्पश्टीकरण दिल्लेंच आसा आनी हें आमकांच न्ही गोंयाकच न्ही हें होल वर्ल्डाक जाल्लें अशें पॅन्डेमीक वर्ल्डाक. आतां कारण कितें आहा हे रस्ते उदकाची सोय जी आसा रस्त्याची आनी उदकाची ह्या विशयाचेर कशें आसता. आतां उदकाचेर तुका एग्जाम्पल दिता. आतां उदक आमकां गोंयाक 600 MLD जाय मिलियन लिटर पर डे. 600 MLD एक MLD म्हटल्यार 10 लाख लिटर. आमकां 600 मल्टिप्लाय बाय 10 लाख 600 मल्टिप्लाय बाय 10 लाख पर डे आमकां सप्लाय जावपाक जाय आनी 600 मिलियन लिटर पर डे सप्लाय जातले जाल्यार आमचे कडेन 1200 MLD ट्रीट करपाचे उदक ट्रीट करपाचे हे जाय आमचे कडेन कितें जाय प्लांट जाय आमचे कडेन पंप जाय. आमचे कडेन कितले आसा 525 MLD ट्रीट करपाचे पंप आसा. ही मिस्टेक कोणाली फाटले मिनिस्टर जाले. पण आतां 600 समज उदक आमच्या गोंयाक आमची गोंयची लोकसंख्या 20 लाख 19 लाख चिल्लर आसा धर तूं 20 लाख आतां फुडले 5 वर्साक जवळ जवळ 22 लाखाचेर पावतली. आयज म्हाजे कर्तव्य आसा 22 लाख आमची लोकसंख्या जातली तेन्ना कितले मिलियन लिटर जाय ते आयज हांवें प्रोजेक्ट घालपाक जाय ते तेन्ना जातले. जादू करून जावचो ना आयजच करपाक मेळपाना. त्या कारणान हांव 2019 साकून हांवें सगळ्या म्हाज्या डॅमांनी म्हणजे डॅमाचें काम WRD पळयता. आमचे साळावलेचो डॅम
अंजुनाचो हांगा अंजुना डॅम आसा, अस्नोड्या वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, सगळे हांवें चांदेल वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, मागीर तुगेले बैसाळ वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, गांजा वॉटर ट्रिटमेंट, गांजे बंदार आसा थंय हांवें आतां जवळ जवळ 30 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमी फायनान्स अप्रुवल घेवन आतां थंय कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केले. म्हणजे हे सगळे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, आमचो ओपा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, हे हांवें लक्ष दिवन हेंची सगळ्यांची कॅपॅसिटी वाडयल्या. बिकॉज फुडलो विचार करून सगळ्यांची कॅपॅसिटी वाडयल्या. ही कॅपॅसिटी फाटल्या कितलीशींच वर्सां पयलीं हो विचार केल्लो उदकाचो पयलेच आपयलें. जाल्यार आयज आमी शॉर्टेज पडनासलें उदक. मागीर तांकां आयज आमचे कडेन 75 मिलियन लिटर पर डे शॉर्टेज आसा टुडे. आयज आमी जी सर्वे केल्या PWD, म्हणजे आमचे जे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट चलतात ते सगळे पळयत जाल्यार 75 मिलियन लिटर पर डे गोंयांत उदक शॉर्टेज आसा. आमी हे शॉर्टेज आसले कारणान आमी टँकरी सप्लाय करता आनी ह्यो टँकरी मुक्त करपा खातीर म्हाजे प्रयत्न आसा. हांवें सगळ्याक जे प्लांट आसा ते वाडयल्ले आसा, तेची कॅपॅसिटी वाडयल्ली आसा आनी म्हाका दिसता फुडल्या 6 म्हयन्याक हें म्हाजें काम जातलें. चांदेल हांवें 30 MLD, परवरी 15 MLD, गांजा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट 25 MLD, मागीर तुगेलो काणकोण उदकाचें टोटली काम जालें आमगेलें, एक 10% काम उरलां. अशें ह्या ग्रामीण भागांत आनी ग्रामीण भागांत साकून शहरी भागांत येता. आतां पळय आमचो प्लांट अस्नोडे आसा, अस्नोडे आमचे प्लांट आसा वॉटर ट्रिटमेंट. अस्नोड्या साकून 3 वागातूर उदक पावता लास्ट, अस्नोड्या साकून अंजुना उदक पावता, अस्नोड्या साकून तुगेले बागा कलंगूट उदक पावता, अस्नोड्या साकून म्हापसा अशें सगळ्या उदक पावता. एक प्लांटाचे लोड, एक प्लांट कितलो लोड घेतलो, एक पाय वाटेर फुटले सगळ्यांचे सप्लाय बंद. महिंद्रा हॉटेलाकूय म्हणून आयज हांवें महिंद्रा हॉटेल येत नाही तूं, आमी महिंद्रा हॉटेला उदक खंय दिता तर आमी आयज हांवें तुया इंडस्ट्री 20 MLD प्रपोज केला आनी जाग्याचो बिग्याचो सगळो विशय सोडला. हांवें वागातूर 5 MLD केल्ले आसा, पंचायती कडल्यान पेपर सगळे घेतले जमनीचे. हांवें चांदेल घेतला. म्हणजे अशें हांवें प्लांटाची कॅपॅसिटी वाडयल्या, स्टोरेज म्हापशा वाडयल्या, स्टोरेज हे सगळें जाय आसलें उदकाचें. मागीर तांकां अशें कित्याक दिसता तुमी परफॉर्मन्स करिना म्हणून? हेका कितें दिसता तें म्हाका खबर ना, पूण म्हाजें हांव सांगता आयज हांवें सगळें केल्लें आहा आनी म्हाका दिसता हेचो रिजल्ट थोड्याच म्हयन्याक जो रिजल्ट मेळटलो. गोंयांत बरें उदक मेळटलें, निवळ उदक मेळटलें आनी बरें रस्ते मेळटले. मायकलाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन करून तुमी कामां कितें? आतां मायकलांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जे तुगेले बागा आनी कलंगूट हांगा उदक येता अस्नोड्या साकून आनी डायरेक्ट आसा. वाटेर अस्नोड्या साकून कलंगूट उदक पावसर म्हाजे हिसपान 30 तरी वाल आसतले आनी ते 30 वाल प्रत्येक आपले हेतून कॉन्स्टिट्युएन्सी उदक वचपा ते वाल सोडटा. आमी तेजे जे तुगेले परवरी 15 MLD प्लांट आमगेले बेगितल्या बी कंप्लीट जातलो, मागीर परवरीचो लोड कमी जातलो, डायरेक्ट उदक थंय वयतलें. तशेंच आमी तुगेले ती इंडस्ट्री इस्टेट पिलेन इंडस्ट्री इस्टेट आमी एक जवळ जवळ 25 MLD थंय आमी केला. सगळे फायनान्स अप्रुवल बिप्रुवल सगळें रेडी आसा आमचे कडेन आनी थोड्या दिसांनी स्टार्ट जातलो. हे मनसून स्टार्ट कमी जालें म्हटल्यार प्लांट स्टार्ट जातलो. उदकाचो विशय जो आसा हो फुडल्या 8 म्हयन्याक जे उदकाचो विशय जो आसा आमचे कोस्टल बेल्ट, खास करून नॉर्थाचो कोस्टल बेल्ट आसा, आमचो पणजेचो आसा. पणजे आतां सगळें उदक खंयच्यान येता, ओपा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट साकून पणजे पावता, लास्ट पॉयंट पणजे. आनी हे सगळें करता आसतना हेज्या पयलीं 5 वर्सां पयलीं अल्टरनेट उपाय करपाक जाय. फाटल्या दिसांनी एक पायप फुटलें, उदकाची सप्लाय बंद जाली. आमी आतां अल्टरनेट उपाय केल्लो आसा. नॉर्था साकून सावथाक, सावथा साकून नॉर्थाक. आमी जुवारी ब्रिजा सुद्दां अंडर वॉटर पायपलायन प्रपोजल केल्लें आसा आतां आनी म्हाका दिसता ऑक्टोबराच्या 15-20 तारखेक काम स्टार्ट जातलें. म्हणजे आमी केन्ना आमी तुगेल्या कुमारजुवा मतदारसंघ आनी सांतांद्रे मतदारसंघ हांगा आमी 14-28 कोटीची स्टोरेजी खातीर ग्रावंड लेवल रिजर्वर आनी ओवरहेड रिजर्वर आमी हे फुडले म्हाका दिसता ऑक्टोबराच्या 10 तारखे पयलीं हेजे फावंडेशन घालतले आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या हातीन म्हणजे कुमारजुव्या मतदारसंघात आनी तुगेले सांतांद्रे. म्हणजे उदकाचो विशय जो आसा हो आमी सिरियस घेतलेलो आसा. रस्त्याचो विशय जो आसा सिरियस घेतलेलो आसा. आतां तुमी कितें म्हणटा, कोण तुजेर कितें उलयता, हांव तेजेर लक्ष केन्ना दिना. कोण कितें उलयता लक्ष दिना. म्हाजें काम जें आसा तें हांव करता. आनी दुसरो विशय कितें आसा, म्हाजें PWDचें
वर्क डिव्हिजन आमची जवळ 27 वर्क डिव्हिजन आसा आणि 27 वर्क डिव्हिजनां विविध मतदारसंघात लागीं आसा. प्रत्येकाने आपल्या वर्क डिव्हिजनाक घेवन बसत आणि तेंचे कडल्यान ही कामां मातशी घेतली आनी मातशी स्पीड वाडटली कामाची. So a lot of mangrove have been died near the GMC road. Who is responsible for that? आता जीएमसी रोड कोण गोवा नॅशनल हायवे टू हा, बाबुलीन गांवडोंगरी side. अटल सेतू टू गोवा मेडिकल कॉलेज. मँग्रोव्ह मरतात तेच रे तेजो आता हांव उलयतां म्हणजे एनवायरमेंट हेजे कडेन हांव उलयतां हें कित्याक जालां अशें. तेजेर तेंचे कडेन उलयचें पडलां एनवायरमेंटा कडेन उलयचें पडलां. सर गोव्यान टीएमसी एंट्री जाता तशेंच तुमची एंट्री जावपाक जाय कितें तुमचे एक मेसेज fake fake news viral news जाता की तुम्ही टीएमसी अरे पळय आतां टीएमसी म्हणटा ती आमची गोंयांत एक फावटी खासदार म्हणून एक कॅन्डिडेट रावलो. सावथ गोवा टीएमसीचेर एक खासदार कॅन्डिडेट रावलो. कोण तो? आतां तुमकां खबर आसता कोण तेन्ना कितली मतां पडल्या ती पळोवपाची. आतां म्हणून कोणी टीएमसी गेल्या ते कित्या खातीर गेल्या तेंय पळोवचें पडटलें. कोणाक कितले बेनिफीट आसा तेंय पळोवचें पडटलें. गोंया खातीर ते कितें करूं सोदता तेंय पळोवचें पडटलें. अश्यो खुबश्यो स्टेटीचे रिजनल पार्टी ज्यो आसा त्यो येतल्यो गोंयांत. कित्याक गोंयांत कित्याक येतल्यो उरता तांकां गोंयांत सेकंड होम करपा जाय. तांकां गोंयाचें बरें करपा येवना ते तांकां गोंयाचेर लक्ष आसा. कित्याक गोंय हें आमचें सेफ. गोंयचे लोक प्रेमळ, गोंयचे लोक एक आपुलकायेचे आनी ते ट्युरिस्ट म्हणून जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना तांकां कळटा गोंयांत कितलें एनवायरमेंट जावं पोल्युशन फ्री अशें गोंय आसा आमचें. गोंयांत बारीक पयलीं एक दोन फॅक्टरी सोडली जाल्यार पोल्युशनाची आनी फॅक्टरी ना आमचे कडेन. कित्याक ना हें आमचें 2012 आनी 2012 पयलीं आमचें बीजेपी सरकार आसलें तेन्ना आमचे आदरणीय मनोहरभाई डिसिजन घेतलेलें आपूण आनी फुडें कोळसाच्यो फॅक्टरी हाडच्यो ना. आनी खरेंच 2012 साकून एकूय फॅक्टरी आयली ना कोळशाची. ज्यो कोळशाची फॅक्टरी आयल्यो त्यो 2012च्या पयलीं. म्हणजे गोंयांत पोल्युशन फ्री एनवायरमेंट बरें त्या खातीर गोंयांत दुसऱ्यो स्टेटीचे रिजनल पार्टी आसा पळय त्यो येतल्यो गोंयांत तांकां सेकंड होम हांगा करपा जाय. हांगा तांकां प्रॉपर्टी घेवपा जाय म्हणून येतल्यो त्यो. आनी ते आमच्या मनशाक हें करता कितें करता आमी हितून थंय व्हरता खंय व्हरता आनी प्रवेश गोंयाक करा तुमी त्या स्टेटी वचून प्रवेश करता. गोंयकार भाशणाक कितें आसता तेंकां गोंय आनी गोंयकारपण. आतां स्टेटी ते दुसरी स्टेटी वचून प्रवेश करता आणि गोंयकार आनी गोंयकारपण आमी करता. टीएमसी टीएमसी न्ही आनी खूब येतल्यो. टीएमसी हांगा सेकंड होम केलं त्याचं केअरटेकर लुईजिनाक नेमला अशें म्हणटा. आतां सेकंड होम करून लुईजीन फाल्यां कॅरटेकर नेमलो ना. ते सेकंड होम करतले लुईजीन फाल्यां कळचेच ना. कॅरटेकरा तरी 300 मिटर जागा मेळटा ताका ते कळचेच ना. 300 मीटर जागो हा हो ना पळय. आजून तो ना. तुमकां अप्रोच बी जाला तेमी टीएमसी ना म्हणजे कितें आसता आमी भारतीय जनता पार्टी प्रवेश केला. हांव आज मंत्री म्हाजे एक गोंय राज्याची जबाबदारी आसा आनी ही जबाबदारी हांवें सांगिल्लें आसा डिसेंबर सगळे रोड जातले आनी 7-8 म्हयन्यांनी उदकाचो विशय सुट्टलो. आमचें काम आमी वेवस्थीत करता. ओके. आनी तुमकां हांव परतो दुसरे कॅबिनेट आमचे आसतली तेन्ना परतो तुमकां मेळटा. थँक्यू.